देवाची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमचे कार्यावळीन असलो कलाकार आसा जाणें तियात्र मळार जायतोच वावर केला आनी जायतेंच नांव जोडलां. इतलेंच न्हय, बॉलिवूड ह्या मुवीनीच काम करूनय ताणें नांव जोडलां. तर वेळ पिडार करिनासतना येवकार दिवया बाब नॉर्मेंडीस फेर्नांडीसाक. Medical certificate perfect law in any cost. In fact, आम्ही दोघं एकच समजतो. दोसो आणि बोसो रस्तो वेगळो समज. काय तो हातान घेतलं जाल्यार प्रोस सुटावो जावचो ना. जाल्यार प्रोस सुटावो जातो कसो आणि कांद्या. बाबा बाबा मेवल्यात ते तुका होय ते सांगला. बाब नॉर्मेंडीस, आमचे हे कार्यावळीन तुका माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं मिना गॉयस. तुमी आमकां हो तेंको दिल्लो देखून हांगासर येवंक. तेच परी तुका आनी CCTVराक आमच्या काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. बाब नॉर्मेंडीस, तुका सगळोच लोक वळखता. तरूय आसतना म्हजो सदांच पयलो प्रश्न आसता तुजी वळख करून दिवंक. सो आमच्या ऑडियन्सांक तुजी थोडीशी वळख करून दिवशी. म्हजें पुरें नांव म्हटल्यार फिलिपी नॉर्मन फेर्नांडीस. पूण तियात्र मळार, संगीत मळार आनी तशेंच चलचित्र पडद्यार म्हाका नॉर्मन देस म्हणून वळखतात. म्हजो जल्माचो गांव आसोलना, गोवा, इंडिया. आनी आमचो कुटूंब, म्हज्या घरकान्नीचें नांव जुलिया देस आनी तशीच म्हजी धूव स्टेफनी देस. म्हजें शिकोवप हांवें डॉन बॉस्कोन केलें आनीक ते उपरांत हांवें टॅक्निकलूय करून हांव विदेशीन कामाक गेलो आनी थंयसर हांवें ऑयल एंड गॅस फिल्डान काम केलें. तियात्र फिल्डान तूं कसो आयलो? तियात्रान येवपाक ही म्हज्या भुरगेपणांतल्यान एक कला आसली आनी ती कला लिपोवन आसली. हांवें कोणाचेच आदारसो घेवंक ना, पूण म्हजें मोटिवेशन म्हाका दिलें. आनी तियात्र म्हळ्यार तेन्ना एक्टींग करपाक आमी ऑर्गनायजेशन करताले तियात्राचें. जायते फावटी आमी तियात्राचो माटो घालताले आनी तियात्र हें करपाक भुरगेच ना. मागीर आमकां उणेपण भोगतालें तियात्रा लोकूच येवना. सो आमी कितें करताले जाणा, फोगेट्यो मारताले तियात्रा लोकांक येवपाक. सो त्यो फोगेट्यो मारून लोक कोण येता रे कोण येता रे अनावन्समेंट कसो करताले आमी. सो ती एक कला आसली काळजान आनी तियात्रीसपणान. आनी जेन्ना मुखार वेता वेता वन एक प्ले कॉम्पिटिशन सगळें म्हणटात आमी एकांकी नाटक, ती आमच्या टायमार जेन्ना आम टॉकिंग हांव उलयतां तें 80सांतलें, तें बरें पॉप्युलर आसलें. म्हज्यान सांगूं येता की एके भाशेन त्या टायमार आमी तियात्र पासून जायनासले. ते ऑर्गनायजेशन जें आसलें तें तियात्र ऑर्गनायज करिनासतना ते तुका वन एक प्ले कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करताले. आनी तातूंत करप कारण कितें आसलें, 7 प्लेयो 5 प्लेयो ते ऑर्गनायजेशन एकठांय करून ते ऑर्गनायजेशन करताले. आनी तातूंत कितें जातालें, लोकांक एक एक सब्जेक्ट मेळटालो एक एक प्लेच्या फाटल्यान. सो जशे परी आमी केळांत करतात तशें. होय, रायट, एक्झॅक्टली. एक एक प्लेन. आनी ताका लागून ते तियात्रा जावपाचें उणेंपण जातालें. सो दॅट वॉज माय तियात्रपणान हें जावपाक. म्हाका ते मागीर कॉम्पिटिशनाकूच रोसफन्स म्हाका चोयलो आनी ताणें आपल्या तियात्रान म्हाका व्हेलो. तुटलेले धागे हो ताचो तियात्रान हांव पयले फावटी. सो हो पयलो पावल तुवें खंयच्या वर्साक, कितें आयडिया आसा? हें तुगेलें 1986 ताणें म्हाका व्हेलो. पूण तेज्यानी पयलो आमचो सर्गेस्त अनिल कुमार, ताच्या तियात्रान हांव नाचलो. ताच्या तियात्राचें नांव ओत्मो. सो दॅट वॉज माय जर्नी स्टार्ट जाली. सो तियात्र पाळकार तुमचो फॅमिलीचो कोणूच आसोंक ना. सो आदार कोणाचो मेवलो तुका? फॅमिलीचो आसना म्हणजे म्हजो भाव कांतारां करतालो. कांतारां करतालो, बट ऑन द स्टेज तितलो प्रोपर आसना. पूण तेजी पार्टी सॉंग्स आनी तें म्हाका हें जातालें, तें गेलें. सो मुगेलें मेन नांव कितें आसलें जाणा, तेन्ना तुवें आयकलां आसतलें रेजिनल फेर्नांडीस. रेजिनल फेर्नांडीस हो एक आमचो रोमाशी बरोवपी. आनी म्हाका दिसता ताणें मोर देन 200 तरी रोमाशी बरयल्यात. आनी इज अ वेरी गूड म्युजिशियन ऑल्सो. हांव तेजी रोमाश्यो वाचतालो
आनी ते रोमा शो वाचून म्हाका तेचें मोटिवेशन मेळटलें. आयज हांव कांतरां काडूंक पावलो फकत त्या रेजिनल फेर्नांदीसाक लागून, कित्याक ताची पळय जी सुरवात पळय ती एक कविता आसतली रोमा तुजी स्टोरी कॉमेस जावचे आदीं, सो ती रायमिंगां पळय ती वाचतालो न्हू, तेजेर तुका म्हाका मोटिवेशन मेळटलें की तें सॉंग कंपोजींग करून, कित्याक आमकां सॉंग कंपोजींग करपाक तुका रायमींग जाय पडटा. आनी म्हजें जेन्ना हांव सॉंग कंपोज करतां तेन्ना हांव वेरी डिपली वयतां. म्हजीं सॉंग्स तुगेलीं पॉलिटिकल आसना ना ऑन द करंट इश्यूजाचेर आसना, बट माय सॉंग्स आर टॉपिकल सॉंग. आनी म्हाका सॉंग्स कंपोज करता जाल्यार हांव रिसर्च करतां सगळें सोदून काडून तूं तुजें सॉंग कंप्लीट. सी एक तुजें ऑन द स्टेज तरी तुवें कांतारां म्हटलें न्हू, 100 लोकांतलो थिंगा 10 जाण आसतले तुका ऑब्जर्वेशन करतले. सारकें. तेणें कितें म्हणलां, तेणें कितें काडलां तें ऑब्जर्वेशन आसतें. बाकी लोक तुगेलो आयकतलो, पूण म्हाका ते भाशेन सारकें बरें कांतार. आनी म्हजें रायमींग पासून काडटलो जाल्यार हांव हें रायमींग हे लायनीन आहा म्हणून दुसरें रायमींग राखता म्हणून ना, पूण ती मॅसेजीचेरय तुजें रायमींग आसपाक जाय. सो दॅट इज माय हें कांतारां काडप. आयज हांवें कितल्योच CD काडल्यो आसा, मार्केटान घातल्यो आसा. आतां म्हणटात आमी CD काडिना, कित्याक CD काडपाक आमकां तितलें हें तेंको मेळना आनी लोकूय ती आतां घेयना, बिकॉज यूट्यूब जाल्लो आसा, यूट्यूब जाला, पेन ड्रायव्स पेन आयल्यात. ड्रायव्ह जाल्ले आहा, सगळें आसा. तो इनकम कांय आसना तुका तें काडपाक. भुमिका कशी तयार करता तूं जेन्ना तुका रोल मेवता? सो तूं तुजो रोल कसो तयार करता? जेन्ना म्हाका ऑफर येता तियात्राची आनी म्हाका सांगता तूं हो रोल आहा तुका, सो म्हजें कितें जाणा, हांव डायरेक्टरा कडेन डिस्कस करतां. तुवें हो रोल म्हाका लागून बरयला ओ आनी कोणा बरयलो तो तूं म्हाका घेवन करूंक सोदता. आनी जरी तुवें तो रोल बरयला, तो रोल तूं बरयता आसतना तुजे मदीं कितें येयलें, कितकोन तो रोल तुवें बरोवपा येयलो. सो तें इन्वेस्टिगेशन हांव डायरेक्टरा कडच्यान काडटां. आनी देन म्हाका ती स्क्रिप्ट मेळ्ळी जाल्यार तितून हांव पॉलिशींग करून, जेन्ना हांव कोणाच्या तियात्रान नाचता हांव ताका क्रेडीट दिता डायरेक्टराक 25%, बट 75% आय कीप फॉर माय सेल्फ. कित्याक डायरेक्टरान जें बरयलां तें ताज्या मनांतलें बरयलां, पूण जें लोकांच्या नजरे मुखार जे स्टेजीचेर हांव कितें सांगतलो आनी लोक म्हाका कितें चोयतलो, सो दॅट इज माय 75% हांव म्हाका दवरतां. सो टू गीव द 100% परफॉर्मन्स ऑन द स्टेज. सो आय गो वेरी डिपली फॉर वेन आय एम डुईंग द रोल. कितें तियात्रान कितें तूं काम करता जाल्यार न्हू हांव ते रोलान भितर सरता सारको. ओके. आदीं 80s जेन्ना तुवें वन एक्ट प्ले बरोवंक लागलेलो तेन्ना तुजी प्ले खंयची आसली? हांवें तेन्ना बरयल्ली इन 80 भावाचें देणें. तें भावाचें देणें बरें पॉप्युलर जालें आमचें गांवांनी जालें. मागीर तें आमकां येता थिंगसून आमकां प्रायज मेळपाक लागलें. म्हज्या टायमार आमी कंपिटिशन करता तेन्ना हांव आसलो, मागीर जुझे रॉड, मागीर जॉन डिसिल्वा, बेन एव्हांजेलिस्ट, पिटर द बेनाली, आयज सगळे नावस्तीक कलाकार जावन आसात. आमचीं मुळां वन एक प्लेयान वयल्यान आनी वन एक प्लेयानूसून आमकां व्हडल्या डायरेक्टरान वयले. सो वन एक प्ले आमी तेन्ना बरयताले आनी तेज्या फाटल्यान मागीर म्हजें एक थालें येयलें. आनी तें वन एक प्ले म्हज्या भावाचें देणें पळय आसलें तें हांवें मागीर एक मुवी केली तेजी, टॅली मुवी दूरदर्शनाचेर आमच्या गोवा दर्शन. हांव तुका उलयतां तो 1984 खबर सांगता तुका ही सगळी. सो तेंचें एक लँग्वेजीच्यान लायक ऑल गोंयचे आखे इंडियेची स्टेट्स आहाय न्हू, सो एक लँग्वेजी एक तुगेली प्ले आसतली. सो एक्विपमेंट्स आमकां तेन्ना पळय हाडलेलो तो आमी बॉम्बेसून हाडलो. द सतीश कुमार वॉज द कॅमेरा दीस थिंग. दॅट टायमार तो प्रोजेक्ट करपाक आय स्पेंड 1 लाख. तेंच विचारूंक सोदतालें, जायतो कोर्स आयला आसतलो आनी त्या टायमार इतलो कोर्स करप वेरी डिफिकल्ट. आनी तो आमी शुटींग केलां दॅट वॉज 8 days. 8 दीस लागले आमकां. आडकोड्यो येवंक ना? जायती येयली आडकोड्यो. आमकां परमिशन घेवपा पडटलें तेन्ना. बँकाची सीन आसलेली आनी बँकाची सिनां आमकां परमिशन घेवपा आमकां ऑड टायम दिवना. बिजनस टायमाकूच आमकां करचें पडलें. जे कस्टमर्स येतात न्हू बँकान, सो ते शुटींग म्हणलें जाल्यार तेन्ना ते भुरगे आतां जालें कितें शुटींग टायमार बँकाचो स्टेट बँक ऑफ इंडिया आसोल्ला ब्रांचाचो त्याच टायमार भुरग्यांक थिंगा स्कॉल आसलें इंटरवार पडलो. ती भुरगीं सगळीं येवन एक्ट जालीं आनी आमची एक सीन आसलेली. पीटर द बेनावली बायक घेवन येता
आनी म्हजो एक आर्टिस्ट सिदोन म्हणून तो आयज ना सर्गीस जाल्लो आहा सो तो बँकांतलो भायर सोदता आनी हेणें ताका वचून तें बॅग काडपाक जाय आसलें सो तें बॅग तो काडून ताका उडयता आनी लोकून उडयता तेच टायमार एक पेन्शन काडपालो जाणटेलो दादलो बँकान येतालो मस्त ताका दिसलें हिंग रियलिटी जाता म्हूण तो चोर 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 म्हणून ते छाटले धांवलो सो जायते इन्सिडंट जाल्ले आहा ते शुटींग करता आसतना ओके सो जायतो एक्सपिरियन्स आसा तर तुवें जायतेच सॉंग्स काडल्यात आनीक सिरीज बी आसात तुज्यो सो ताचे वयर आमकां थोडेशें कितें सांगशी हांवें सिडी जायत्यो काडल्या म्हजी पयली सिडी जावन आसली बाराळी चोफुरीस आमी ऑडियो ही काडून दिल्ली मार्केटान गेली तेजे उपरांत मागीर हांवें बाराळी चोफुरीस हाचेर हांवें सिडी काडलेली आनी ही सिडी काडटा आसतना हांव US आहलो सो म्हजो पडो जो ट्रॅक आहलो म्युजिशनाचो तो हांवें रिकॉर्ड केलो USA ओके आनी म्हजो तो म्युजिशियन जो आहलो तो मॅक्सिकन आहलो तेचें नांव मायक कोंडे तो तुका गुगलार सोदल्यार रोखडो मेवता इज व्हेरी पॉप्युलर आनी म्हजी फ्रेंडशीप जाली तेजे लागीं अशें करून स्टुडियो बी आहलो सारको ते म्युजीक करतले सो म्हजे ट्रॅक्स म्हजे सॉंग्स तें हांवें थिंगा केलें आनी गोंयाक करपाक म्हाका रॉन्सन जायतो आदार केलो रॉन्सन म्हाका आमची विटनी स्टुडियो आहलो न्हू विटनी थिंगा स्टुडियोन तेणें सगळे आनी हो बीग सिंगर जालोले आमगेले लायक विल मिक्स ट्रियो आनी रोस फन्स सुकू फन्स ती सगळीं आहलोलीं पिटर ओशन्स सो रॉन्सन म्हाका थंयसर हेल्प केलो बट हांव क्रेडीट दितां म्हगेले धुवेक स्टेफनीन देस ते म्हाका जायतें हेल्प करता कसले प्रोग्राम बी आहा जाल्यार लायक आपण तियात्रान पासून खंय वयता न्हू तेन्ना तें कॉस्ट्यूम बिस्ट्यूम कितें घालपाक जाय तें सगळें तें म्हाका सांगता सो आय हॅव अ व्हेरी सपोर्ट फॉर माय डॉटर सो तूं आदी परदेसांत आसलो कशें कॉपरेट करतालो कशें जातालें तुजें सगळें हांगासर तयारी जेन्ना तियात्र रिस्पॉन्स सोडून गेलो तेन्ना जायती दूख भोगली पूण मायक नाका आहलें हांव तियात्रान नासलेलो कित्याक त्या टायमार आमी तियात्र करताले जाका रोसफन्साच्या तियात्रान नासतलो तेन्ना आमकां दिसा 4 तियात्र करताले आमी 3:30 6:30 10:30 मॉर्निंग आनी रातचें 10:30 सो रोसफन आनीक रुजार रॉड्रिगीस स्वर्गेस्त आमचो तेंचे तियात्र सिजना भायर सरप म्हणचे तूं बिलीव जावपा ना 10 दिसां वो 9 दिसां भितर सिल्वर जुबली करताली सिल्वर जुबली आतां तूं चिंत आतां आमी दिसा कितले शो करताले ते सो 10 मॉर्निंग 10:30 3:30 6:30 आनी 10:30 आनी 10:30 शो आहा तो केन्ना रातचो 12:30 कमी जातालो लेट जाता लेट जातालो आनी मागीर केन्ना आमी होनावर बी वयताले न्हू फोनावासून शो करून येत म्हळ्यार आमकां सकाळीं तो मॉर्निंग 10:30 GVN फोन तियात्र आसतलो विद्या निकेतन आमी सांगी जाम जाताले सारकें सो टार्गेट कितें आहलोलें रोसफन्स आनी रुजारा गेले विदीन 10 days 25 शोज सो हॅक्टीक सारको शेड्यूल इतली तयारी करून जीव कासार कांसा जातालो सारको घरा लागीं आनी तेन्ना तियात्र जाताले न्हू चड जाताले तियात्र सारकें सो आतां जायती तुवें कांतारां बरयल्यान तुजे ओन सिरीज आसात सो तातूंतले तुजें एक फेवरेट कांतार आमकां म्हणून दाखोवशी म्हज्या मायनपान बोडी घेवन म्हाका कोंकणी भास शिकोकना मायच्या पोटान हांव ती शिकिलो म्हजी माय ती उलयतना म्हजे भाशेर विरुद्ध वेतेल्याक केदना जिकोंक हांव दिवचो ना कोंकणीचो मोग ह्या काळजान रिगला मेल्यार पासून विसरचो ना इंग्लीश उलयनाका हांव म्हणिना तुका पूण पयलो मान कोंकणीक दिवंक केदनाच विसरो नाका कोंकणी आमची मायभास काळजान रिगोय तिका दाजणा मोदें कोंकणी उलोवंक गोंयकारा लॉजो नाका बरीशी मॅसेज आसा आनी आयकोंक शें दिसता डिफिकल्टीज कितें फेस केल्यात तियात्र फिल्डांत तियात्र म्हळ्यार जायते डिफिकल्टी आसल्यो केन्ना आमी तियात्र नाचून येताले नॉर्थाक सावन सालसेटार येवपाक सकाळची बस
तेन्ना व्हिकल आमचे लागीं आसना. सारकें. सो हांव आसोलना रावता. सो म्हाका सगळ्यांचे आसोलना वता जाल्यार आमी तियात्र काबार जावन आमी गार्डनाचेर न्हिदतले. सो ती आमकां सगळ्यांची बस दवरून आमकां मागीर घरा वचपाक पडटलें. आनी असो इन्सिडेंट जालो, तियात्र नाचून येयले आमी. आनी आमचें सालसेट हॉटेल आसलें न्ही थिंगा लोंगिनासा लागीं. सो रोसवंसा गेल्यार टेम्पो येयलो आनी आमकां सोडले. आनीक म्युजिशियन आमचो एंटनी द वेली, आमी दोगूय बाराबर येताले आनी मागीर बाराबर हें करताले. तो जालें कितें, एंटनी मातशें मुखार खंय गेलो केसो कितें काम करपा जाय. रातचें तें आतां इट वॉज 3 o'clock समथींग. तो थिंग वयता आनी म्हाका एक बायक आहलोली. हांव ते दिसा बायक घेवन येयलो. हांव ती बायक घेवन येता म्हळ्यार एका एंटनी द वेली म्युजिशियन आमच्या ताका धरून येयलो पुलिसीन धरून येयलो आनी ताका भितर उडयलो. आयज सायबा हेका आतां कितें करपाचें काय म्हण तेन्ना फोन ना कांय ना. हांव काडलो रोसवंसा थंय गेलो बेनावली. आनी रोसवंस आनी आमी गेलो सुर्गेस्त जाजू दोगांयकूय हाडले, स्टेशनाचेर दवरले. एका भितर गाश्ट फोडणें थिंगा बांगाचेर बसून दवरलो. मागीर ताका आमी हाडलो मागीर. नाजाल्यार ताका पडटाय ते दीस. आयज म्हाका आजून पासून तो उगड आसा. म्हज्या लागीं नवीन टायम्सान इंटरव्यू घेतली तेन्ना हांवें डिस्क्रायब केल्ली. सो दॅट स्ट्रगल्स थिंग वॉज दे. आनी लायक हांव रोल्स पासून करता आसतना न्हू हांव सामको डिपली रोलान वयता. एक सीन आहली म्हाका तियात्रान कुड्ड्याची. सो कुड्ड्याचो तो हांव रोल करता आसतना रियली हांवें ते दोळे धांकले आनी म्हाका क्रॉस करपा पडटा, अशें करून भितर वचूंक पडटा. म्हाका खबर ना थिंगा मेज आहलो म्हणून. अशें करून शेवटान ते मेजाचेर वयता आसतना ते मेजाचें पोंत म्हाका लागलें आनी हांव पडलो खाला. लोकांनी घेतलें तें एक्टींग म्हणून, बट इट वॉज अ रियली. सो केन्ना म्हाका रोल पळय येता न्हू आय गो इन टू दॅट. तो कॅरेक्टर म्हाका म्हजेर येयल बगर आनी हांव म्हूण तो कॅरेक्टर जालो बगर म्हाका तें येयना. वेन आय डू ऑल्सो ट्रेजिडी रोल म्हाका ती दुकां येवपा जाय. दुकां येयलीं जाल्यार म्हाका कळटा हांवें बरें केलां म्हणून. सो ते एवॉर्ड जे आज पळय कितें मेळटा तो लोकांक भिंगान दिता, दॅट इज नॉट एन एवॉर्ड. एवॉर्ड तुका लोक तुका ग्रीन रूमान येवन तुका एप्रिशिएट करता ऑन द स्पॉट. तें म्हजें बिलीव. जेन्ना तूं स्टेजीर आसता तेन्ना तुका तियात्र काबार जालो लोक येवन तुका एप्रिशिएट करता. यू हॅड डन बरो रोल केला, बरो केला. म्हाका तो एवॉर्ड तें हांव मानतां. तुवें आतां जायते तियात्र केल्यात. बरे पयलीं सावन तूं तियात्र फिल्डांत आसा. सो आमकां आदले तियात्र आनी आतांचे तियात्रा मदें कितें बारीकशें सांगशी? कॉस्ट एंड कॉमन आहा आदले आनी पयले. तियात्र कांयच चेंज जावना. तियात्र आहा तसो आसा. बट स्ट्रगल्स जायते आसले. स्ट्रगल्स आतां करचे पडटा. स्ट्रगल न्यू कमर्सां. सपोज एक तियात्र आतां कोणें डायरेक्टरान हाडलो, आतां डायरेक्टरूच न्यू जालो. पयले सावन लोक आंग मारता तियात्राक येवपाक, मानून घेयना. नवे पिळगेक चान्स दिना तियात्राक वयर सरपाक. तेमकां त्योच फेसीस जायो, तेच मनीस जाय तियात्राचे. आयज तियात्र एक पाळकार हाडपाक जायतो कोर्स आसा. एक तियात्र हॉलान घालपाक एका डायरेक्टराक 70,000-80,000 एक्सपेंडिचर आसता, इन्क्लुडींग द पब्लिसिटी. आनी जेन्ना तो हॉलांत तियात्र जाता ते हॉलूच लोकूच ना जाल्यार जायते दूख भोगता डायरेक्टराक. पूण तरी पूण तो डायरेक्टर चिंत नासतना नव्या भुरग्यांक कलाकारांक हाडटा. पूण ते लोकांनी मानून घेवपाक जाय. आयज आमचे असले तियात्रीस आसा पिराय जाल्या, सदांच उरपा ना. पूण नवी पिळगेक आमी हाडूंक जाय. पूण पिळगेक हाडटलो जाल्यार तुमी पयलीं मानून घेवपाक जाय. तांकां तेंको दिवंक जाय. तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय तुमी. हांव ऑडियन्साक आयज उलो मारतां, असल्या नव्या कलाकारांक येवकात तियात्र. तांचेर हो पालक आसा. आयज म्हाका वर्सां जालीं आमी सदांच पालकाचेर आसतना. आमी जें कितें शिकलें आमी तांकां शिकोवंक जाय. सो हांव मागतां तुमचे थंय हात सोडून लोकांक, म्हजे ऑडियन्सांक, हे नवे कलाकार आसा म्हणून तियात्राक येवपाची फाटीं सरूं नाका. तांकां तेंको दियात. एका डायरेक्टराचें कितलो कोर्स जाता, तो आपलो कोर्स जाता म्हूण चिंतिना तो. पूण ताका एक फील जाता हे भुरग्या पापणा हाडलें, आपल्या पॉकेटांतले पयशे घाले, पूण लोक जायना म्हणून. सारकें. जायते आदले जे आर्टिस्ट आसात थोडी हेल्प करतात नव्या कलाकारांक,
पूण थोडी हेल्प करिनात कितें मिस्टेक जाल्यार करेक्ट करूंक वचनात अशें म्हाका दिसता. कलाकारांक न्यू कलाकार जे येता न्ही थोडे बरे आसता, थोडे स्टबनूय आसता. कितें तुका सांगलें ना तूं अशें करूं नाका तशें करूं नाका ते तुका रिएक्ट करता, मानून घेयना तुगेलें. बट आफ्टरवर्ड्स मागीर रियलायज जाता ती. सो म्हजे बरें जितलीं पळय न्यू भुरगीं आसता आतां म्हाका चडशे आतां रोल आतां माय एट दीस टायम म्हाका ते पांयचे रोल मेळटा. मुगेलीं जायतीं चेडवां जाता तियात्रान मोस्टली सारकीं चडशीं. सो इन माय रियल लायफ आय हॅव माय डॉटर, माय ओनली वन प्रिंसेस. सो जी म्हाका चेडवां जाता न्हू हांव सोजमतां की म्हजीं चेडवां म्हणून. सो तांकां बरे भाशेन स्टडी करता, तांकां सांगता सो अशें तशें तशें थँक्यू थँक्यू थँक्यू. आनी ती म्हाका धाडाच म्हणपाक लागतात मागीर. तियात्र फिल्डांत टूर बा केल्यात? टूर केल्यात. तेन्ना आय वॉज इन US आमी एक शो केल्लो रॉन्साचो देव पदवेदार म्हणून. सो इट वॉज नॉट इजी. 2007 केलो आमी थिंगा शो. थिंगा धांवपाचें हें करपा सगळें. रॉन्साची एक स्क्रिप्ट आहलोली, तेजी एक इमेजिन आहलें. तर म्हाका जायत फोर्स केलो तेणें हांव तूं डायरेक्टर जा म्हणून. हांवें म्हणलें ना तुजी वीश न्हू तूं कर. मागीर हांवें तेगेलें कितें आहलो तें अशें करून अप एंड डावन कितें स्क्रिप्टी हाडून तें केलें. बट वी हॅड डन. आमी शो केलो थिंगा अमेरिकेन 2007. आनी तेजे उपरांत मागीर मिडल इस्ट एंड ऑल तुगेले एरावंड ऑल इंडिया बी सगळे टूर्स केले आमी. ओके. तुका दिसता तियात्र माचेर आमकां कितें शिकोंक मेवता अशें? ऑफकोर्स तियात्र माची एक जावन आसा एक शिक्षा कशी. कित्याक एक डायरेक्टर एक रायटर आपल्या मनांतली कल्पना बरयता आनी जे समाजा मुखार कितें घडटा ताचेर तो लोकांच्या उजवाडान हाडटा. जायते फावटी एक मनीस जिवितांत सांडलो आसता आनी जेन्ना ती एक स्टोरी तो येवन पळयता ती स्टोरी ताका लागता. तो आपणाक हें करून घेता ना हें आपूण कितें करतालें तें रॉंग. आयज आपण तरी कितें शिकला. शिक्षा जायती आहा तियात्रान आनी देखूनच लोक तियात्राक येता पळोवपाक. आनी एक डायरेक्टर तुगेली एक बरी स्क्रिप्ट घेवन येता, तुका मॅसेज आसता तितून. ओके. हो तुजो आतां सगलो तियात्राचो पार्ट जालो. आतां व्हडली गजाल म्हणटा ती तूं तियात्रूच न्हय पूण बॉलिवूड इंडस्ट्रींतूय तुवें काम केलां. सो कसो पावलो तूं बॉलिवूड हातून? बारीक न्हय पूण दृश्यम 2 हे मुवींत काम करप. कैसे हो विजय? ठीक हूँ सर. आज सुबह हमारे पास शिव कुलकर्णी के बारे में कंप्लेंट आई है कि वो अपनी पत्नी जेनी को दारू पी के मारता है. जेनी ने कहा कि आप दोनों को इसके बारे में पता है. जी. बल्कि आप ही ने उसे कंप्लेंट करने के लिए कहा था. जी. ये सब आपके सामने हुआ था या सिर्फ जेनी के मुंह से सुना था? नहीं, ये हमारे सामने हुआ था और बहुत बार हुआ है. बुला के लाओ उनको. जी सर. ये तेरे लिए पहली और आखिरी वार्निंग है. अगर मैंने सुना कि तूने फिर से इस पे हाथ उठाया तो तेरे लिए बहुत बुरा होगा, समझे? सर फिर से नहीं करूँगा. अगर इसने फिर से पीटा तो सीधे पुलिस स्टेशन कांटेक्ट करना. ठीक है विजय. मिना गॉयस तें एक म्हजें ड्रीम जालें. कितें पाय तियात्र स्कुलान एक मिटींग आसली आनी ते मिटिंगेक हांव एटेंड आहलो. आनी थिंगा एक अमित म्हणून एक कोणी आहलो थिंगा. आनी म्हाका तेच 2 दीस पयलीं हांवें एक तियात्रान एक्टींग केलेलें आनी म्हाका कोण एप्रिशिएट करपाक लागलो. बरें एक्टींग केलां आनी बरें केलां तें तेणें आयकलें आनी हांव तेका वळखना आनी तो म्हाका वळखना. सो ते मिटिंगेक जाता आसतना मागीर तेणें आनीक
फायंड आवट केलें हांव कोण काय म्हणून मागीर ताका सांगलें ताणें ताणें म्हगेलो नंबर घेयलो आनी हांव खरें ताका वळखना आफ्टर 1 वीक म्हाका कॉल येयलें सो तुजो नंबर घेतला हय. सगळें डिस्कशन जालां तुका कांयच काय खबर ना खबर ना आनी म्हाका कॉल येयलें आनी म्हणूंक लागलो आपण अमित उलयता आनी आमी पार्टिसिपेटेड ऑफ सो एंड सो मुवी दृश्यम 2 आमी पार्ट 2 काडपाचें आहा म्हाका जालो लागलो तुवें चोयलां दृश्यम म्हण फरें हांवें चोयलें ना म्हणलें तेजो पार्ट 1 आहलो एक्चुअली तेजी ओरिजिनल मुवी केरलाची हय Original. ताची ओरिजिनल मुवी दुसरी आसा ती ओरिजिनल मागीर हितून तो अजय देवगन पार्ट 2 सो हांवें म्हणलें ना हांवें चोवंक ना तुका हें आहा काय म्हणपाक लागलो यू वॉन्ट टू एक्ट इन मुवीज एंड ऑल आय वील बी दॅट वील बी बीग अचिवमेंट म्हणून सांगलें म्हाका मेवता जाल्यार तो मागीर आय वील कॉल यू म्हणपाक लागलो देन आफ्टर 2 days ताणें म्हाका ऑडिशन आपयलो बिफोर दॅट ताणें म्हाका एक स्क्रिप्ट दिली आनी स्क्रिप्टेचे डायलॉग्स आहलोले हिंदी आहलोले ते मागीर तेमी एक शेड्यूल केलो मारगांव एक ऑडिशन आहलोलें 2 आहलें गोवा इन नॉर्थ एंड मारगांव हांव गेलो तेन्ना गेलो जाल्यार कितलो तियात्रीस ना कितले नाटकीस आमचे जायते आहलोले तेमकां फकत 3 जाणूच आहले आनी दॅट वॉज द कॉन्स्टेबल हें आहलो म्हगेलो रोल आहलो 2 जाण आमी 2 जाण चेडे जाल्यार एक चेडूं आहलोलें सो ऑडिशन गेलें नांव बी सगळें बरयलें आनी ते मागीर तुका ऑडिशन हें करपाक लागलें ते एपिरन्स तुगेलें सो तेमकां हायली चोवपा जाल्यार तुगेली डायलॅक्ट डिलिवरी कितको आसता ती सो गेलें सगळें हें करून जातकच म्हाका खबर ना मागीर आफ्टर कितें जालें पॅन्डेमीक येयलें ते पॅन्डेमिकाचो तो दृश्यम 2 गोवा शूट आहलो तो प्रोजेक्ट थिंगा उरलो तो जावं ना मागीर तेणें म्हाका मार्चां फोन केलो मार्च एक म्हयन्यान मार्चान म्हणून फोन करतकच मागीर तो म्हणपाक लागलो यू आर सिलेक्टेड आनी मागीर तेणें म्हाका डेट्स दिल्यो शुटिंगाच्यो आनी शुटिंगाक देन द पेमेंट्स एंड ऑल सो आय वॉज सिलेक्टेड फॉर दॅट इट इज नॉट इजी मिना टू सेलेक्ट दॅट बिकॉज आमगेले हे सायडीन आहलोले ते मोर देन 200 हें आहलोले तितूंतलो हांव फकत एकलोच सेलेक्ट जाल्लो आय एम नॉट प्रेजिंग माय सेल्फ बिकॉज द इम्प्रेशन एंड डायलॅक्ट डिलिवरी दॅट दे वॉज लुकींग फॉर दॅट तेंच वयतले ते आनी ते सायडीन नॉर्था 2 जाण सेलेक्ट जाले एकलें चेडूं पोंदाचें आनी दॅट वॉज माय एक्सपिरियन्स जालें आमी चयतले न्हू पूण तें शूटिंग कितको कोत्ताय दॅट वॉज द मेन कितको तेमगेलें शूटिंग कॅमेरा हें एक सीन आहा ते दृश्यम 2 इज एन डिटेक्टीव मुवी न्हू सो एक सीन आहा हांव अजय देवगनाक हायकोर्टान घेवन वयता गाडयेन घेवन आनी जीप कॅमेरा एक फ्रंट आहा आनी फाटल्यान अजय देवगन आहा आनी हे सायडीन एक कॅमेरा आहा दोनी तेजे फोकस आहाय तुका सांगो तेमकां तें गाडयेचें पळोवना ती गाडी मोरो कितें कितें जावं पूण ते वे सो हें आहलोले तो कॅमेरा पेडे जायत म्हूण कित्याक तो ब्रेक मारता आसतना जेन्ना सडनली झप करून ब्रेक मारपाक जायना कित्याक तो कॅमेरा हालतालो कित्याक ते स्टँडींग करून दवरलेले ते गाडयेकूय अटॅच आहले ते सो इंटर जो शॉट आहा तो हें केलो तेमी सो आनी मागीर ती डायलॉग्स कितें आहाय ती मागीर तिका वॉकी टॉकीचेर उलयताले ते सो अजय देवगन वॉज दे आनी तेका चोवपाक लोक भीड सारको So that experience was then Akshay Khanna was there and Tabu was there. फील तो डिफरंटूच आसतलो Different feel आहलो. कितले दीस शूटिंग केलें That was 14 days. 14 days 14 days and ते चडशें शूटिंग आहलेलें तुगेलें नॉर्था आनी जें मेन जें घर आहलें शुटिंगाचें तें आल्दोना थिंग स्टोरी स्टार्ट जाता ती आनी सो म्हाका हिंगसून ट्रान्सपोर्ट आहलोलो मारगांवसून सो कितल्यांक वयतालो हांव मॉर्निंग 6 o'clock I हैव टू रीच पेनजीम पेनजीमचो मागीर आल्दोना वयतालें आमकां सो एवरीथींग वॉज द ब्रेकफास्ट फूड एंड एवरीथींग फर्स्ट तुवें वचून थिंगा एटेंड करपा जालेलें आनी तुका न्हेसोन बिसोन सगळे गाड्यान बसून दवरताले ते ज्या दिसा तूं न्हेसोन आहा तुगे शुटींग आहा जाल्यार गेलें ना जाल्यार ना नेक्स्ट डे कित्याक बट वचोंकूच पडटा वचोंक पडटलें शेड्यूल दिल्लें आसतलें न्हू कित्याक एक फावट कितें जाता तो एक शॉट घेताले तो शॉट कंप्लीटूच जायना आनी चडशें हितून कितें मुवी न्हू तुगेलो पावस दाखयताले ते सो आर्टिफिशियल पावस दाखयताले आनी केन्ना कितें जातालें डिस्टर्बन्सूय जातालें मागीर तेंगे लायट्सो बी तो युनीट न्हू त्या प्रोजेक्टा मोर देन 600
टेक्निशियन्स आसले more than 600 and a big huge camera setup and all. I think I got a good experience and म्हाका दिसता that is my life achievement. एक व्हडलो एक्सपिरियन्स Yeah. मेळला तुका सारको Drishyam 2 and they are आतां म्हाका दिसता they are working on Drishyam 3 आहा तेंचे but don't know. चान्स मेळल्यार पुरो तुका परत एकदा तियात्र केल्यार तातूंतले एक फेवरेट डायलॉग बी कितें आसतलें तुजें न्हय सो एक डायलॉग मारून दाखोवशी मीना डायलॉग मारचे आदीं तुवें म्हजी तोखणाय करता म्हाका तुजी तोखणाय करपाक जाय तुवें म्हज्या सांगाताक शेअर केला स्टेज एक फावटी एक्टींग केला आनी बरो मनीस जाव तितूनय आहा न्ही हय सो टॅलेंटेड एक्टर आनी हांव वॉज रियली एप्रिशिएट तुगेलें एक्टींग पळोवन हूंय लेने गॉमंडिसाच्या तियात्रान ते कॉमेडी रोल करताले ते दॅट वॉज अ गूड एंड आउटस्टँडींग तुगे लायफ थँक्यू सो एक तुजें डायलॉग आतां जी डायलॉगाची सिक्वेन्स जी आहा न्हू ते क्लायमॅक्स एक डॉक्टर आसताय ते आनी एक धाकटो भाव आनी एक व्हडलो भाव सो एक व्हडलो भाव आहा तो कितें सांगता एक मॅडिकल कितें ताका कोणाक हेल्प करपाक जाय आसता आनी तो धाकटो भाव आसा तो हें आसता गूड डॉक्टर आनी तो व्हडलो भाव आसा तो बॅड डॉक्टर आसता सो डायलॉग सिट्युएशन अशें आसता तुज्यो फिलोसॉफ्यो तुजे तांतून हांवें जें कितें सांगलां ताचेर फोकस सबासकी ताका दिनाका जो गोरांटेची बोटी घेवन नुस्तें गोरयतले म्हणून सबासकी ताका दी जो आपलो जीव रिस्कार घालून नुस्तें समुद्रान धरून हाडटा पळय ताका 4 लागते थोडे दुडूनय चिंतून पळय बरेचशे डायलॉग आनी त्या डायलॉगान बरोसो मिनींगूय आसा नुस्त्याचें समुद्रान तुका कसले रोल करूंक आवडटात रोल्स म्हजो कसलो जस्टिफाय रोल ना एनी रोल खंयच्या रोल खंयचोय रोल दी खंय रोल लायक आतां रिसंटली फ्रँकी गॉन्साल्विसाच्या तियात्रान फ्रँकीची मामी तेतून म्हजो कॉमेडी रोल आय वॉज एन हॅपी गो लकी हे फादर आसता सो दॅट वॉज कॉमेडी सो म्हाका अमकोच रोल म्हूण ना हांव खंयच्या रोलान फीट आसता बट बिफोर डुईंग द रोल आय स्टडी ऑन दॅट सो एनी रोल आय कॅन डू लायक विलियन आतां बरो मनीस आसा ना व्हेरी बॅड मनीस हय आसता नेगेटीव रोल सारकोच आतां हांव व्हेरी मागीर लेनोयाच्या तियात्रान तुवें लोकांक तो रडयले लेनोयाच्या तियात्रान आतां आगोस्तीन सीन जी जेन्ना एल्वीस परत घरा येता ती सारकीच रडपाची कशी सीन ती आनी तें कितें आहलें आमी आमची टीम बरी आहलोली तितून मिना आसलें एल्वीस आसलें चित्रा आहलें हांव आहलें सो टीम वॉज गूड आनी तुका बरे भाशेन कॉर्डिनेट करपा जाता न्हू मेन कितें हांव डायरेक्टरा लागीं झगडटा हो तो डायरेक्टर कितें करता आयज प्रॅक्टीस मारली फाल्यां मारप ना परां मारना प्रॅक्टीस कितें आसता प्रॅक्टीस तुवें मारलें बगो तुका तो रोल उडना आनी जेन्ना तुजें कॉस्ट तुज्या सामकाराक आसता तुजें आय टू आय कॉन्टेक्ट जावपाक जाय आनी वेन तो फील तुका येवपाक जायो ते डायलॉग तुका डिलिव्हरी करपाक आनी डायरेक्टरान डायलॉग बरयलां तूं शिकला पूण तें डायलॉग तूं तुज्या तोंडानू म्हणटा तो फायदो ना तें डायलॉग ते लोक चोयता तेच्या कानार सादोंक जाय तें कितें उलयता पळय तें इट हॅज टू बी पिन ड्रॉप सायलेंट तुज्या तोंडांतल्यान जीं उतरां तूं शोभ दिता आनी ते लोकांच्या कानार पडटा तेन्ना ते लोकांक फील येता आं तें म्हाका लागलां तो उलयता तें दॅट हॅज टू बी आतां डायलॉग बरयलें दिलें आनी तुवें कितें म्हणलें तें डायलॉगाक उरचो ना न्हू अनलेस तूं त्या कॅरेक्टरान भितर गेलो बगो तो तुका डायलॉग जाय पडना त्या डायलॉगान तो फील येवंक जाय तेन्नाच लोकूय फील केन्ना येतलो वेन यू डू द मोर प्रॅक्टीस आदीं पयलें कितें आहलोलें तियात्रान आमच्या प्रॉम्प्टर म्हूण आसतलें प्रॉम्प्टींग करतले तियात्रान ते फायली फाटल्यान तें आतां रोस्फन्सान तें काडून उडयलें ही इज द वन रोस्फन्सान तें काडून उडयलें प्रॉम्प्टींग म्हण तेन्ना आमी रोस्फन्साच्या तियात्रान आसता तेन्ना 15-20 days आमी प्रॅक्टीस करतले एन्ड बिफोर स्टार्ट शो आमी 3 शो करतले ऑन द स्टेज पडदे बिडदे घालून तेन्ना सो तो पळय तुगेलो प्रॉम्प्टिंगाचो हें आहलो तो काडून उडयलो मागीर तेच्या फाटल्यान कोण प्रॉम्प्टींग घेयना जालें सगळें शिकोवंक पडलें आनी हांव रोस्फन्सा म्हजो गुरू म्हूण मानता कित्याक
हांव जी डायलॅक्ट डिलिव्हरी करता ती रोसवंसा लागीं शिकलां. तो कितकोन ती डिस्क्रायब करता तेची लागीं एक मॅसेज आसता ती कितकोन तो डिस्क्रायब करता दॅट आय लर्न. ओके. तुजी आख्खी स्टोरी आयकून एकदम बरें दिसलें. जायतें आमकां शिकोंक मेवलें आनी जाणा जावंकूय मेवलें आदीं कितें जातालें, कशें तुवें त्रास काडले सगळे. सो आतां जे न्यू कामर्स जे तियात्र फिल्डांत आसात, म्हाका जाय तुवें तांकां एक संदेश दिलोलो. म्हजो संदेश फॉर न्यू कमर्स म्हटल्यार जी कला तुमच्या आंगान रिगलेली आहा ती तुमी दाखोवपाक जाय. आदीं माय पाय आपल्या भुरग्यांक तियात्रान धाडिनासलो. आयज पासून थोडी थोडी माय पाय आसा ती धाडिना. पूण तियात्रिस्पण ही एक कला. आमच्या टायमार आमी तियात्र नासले तेन्ना आमकां 50 रुपीज वो 60 रुपीज मेवताले. पूण आयज तियात्राचेर घोराबो चलता. आनी जोरी तर तुका टॅलंट आहा तियात्राचो पालकार ये. डायरेक्टर जें कितें सांगता ताचें मानून घे. जेन्ना प्रॅक्टीस चलता तियात्राची डायरेक्टराक आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. तो जावन आसा इन्चार्ज तेन्ना त्या ग्रुपाचो. जेन्ना तूं डायरेक्टराचें आयकता तूं कितलोय नॉलेजेबल जावं बट एट दॅट मुवमेंट डायरेक्टर जावन आसा एक तुजो सर तुवें ताका रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. आनी ताचे कडल्यान तुवें शिकोवन तुवें मागीर मुखार सरपाक जाता. सो म्हजो संदेश कितें, येयात वो आमचो पालक सोबयात. आनी आवय बापायकूय हांव सांगता धाडात तुमच्या भुरग्यांक. कला ती तियात्राची लिपोवन दवरपाचें न्हय. इंजिनियर जालो हें जालें दॅट इज जाता पूण तियात्राचेरूय घर संवसार चलता म्हणून हांव आयज CCTV चॅनलांतल्यान तुमकां सांगूंक सोदतां. थँक्यू बाब नॉर्मेंडीस. एकदम बरी मेसेज आमच्या न्यू कामर्सांक. आनी हे आमचे कार्यावळींत तूं आयलेल्या पासत तुका चडांत चड देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा CCTV चॅनलाक म्हाका संदी दिली देखून आयज म्हजेर भासाभास करूं. देव बरें करूं. Pangarato da Aoi caslolo Gorkar murce adi tine gadlolo Ai sto dat carun tut Vincu cu sutalo Aoi sopăleați murot sos motalo Utili mai ni detili Pută pu uno japlo Ja tata kuc slagon mog da cortalo e puta maca Dan to tu ca sto oro une pon bog ci goroz na tuka Dan to o kata na kitili tu ko bogli na mai sai tuka Acha un vod tu ko bogle li puta solo mti tana tuka Koreț baboinani aven iek godelea kani Adi shidkauni tum ka osli tum cheriye itaini Potkiro mogda kona voice dore bona kai dugani Sosaran feliz astolo itu avoi ceață magăneani हो जावन आसलो बाब नॉर्मेंडीस फेर्नांडीस. आमची ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.